Tubo forto, podreda, tuji moima, soglia quanta, sorves fora eclastefa, sasnang no mantuka, sorves fora eclastefa, sasnang no mantuka. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू. म्हज्या भावां भयणीनो हे पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सर्वोदविदार देवाक आणि तुमकां बाबां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओम सो अपराध, ओम सो अपराध, ओम सो बोबड अपराध. ह्या पासत भाग घेवन सुद्दां सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोमिया काकूटकर, क्रिस्ता काकूटकर, सोमिया काकूटकर. प्रार्थुया. ओगोनीत मोगाच्या बापा, तुजे लागीं गोठ संबंदान एकवटचे खातीर मोतादिपोती बाग्योंत आंतोनीक ओरणाच्या एकांत जिविताक तुवें आपयलोय. ताणें दिल्ली मागण्या आनी त्यागाची देख घेवंक आमकां कृपा दी आनी आमकांच पाठ करून सोदां आनी सर वस्तू परस चड तुजो मोग करूंक ताचे विनवणेन आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्रात्मेच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासनांक. हेब्रेवांक बरयले चिटवेले वाचप. बाबा भयणीनो, पवित्र आत्मा अशें म्हणटा, आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात. ओरण्यांत तुमच्या पुर्वजांनी केल्लें तशें तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात. तेन्ना म्हजीं कर्तुत्वां देखतल्यांत आसतना तांणी म्हजी परिक्षा करून घेतली. 40 वर्सां हे परजेचो म्हाका कांठाळो आयलो. ह्या पासत हे संस्थेचो म्हाका राग आयलो आनी हांवें म्हणलें, तुमचीं काळजां सदांच वांकडी वाट दवरतात. म्हज्यो वाटो तीं शिकूंक नात. म्हज्या रागाच्या वेळार हो सोपूत हांवें घेतलो. म्हजें समाधान भोगूंक तीं केदींच पावचीं नात. बाबा भयणीनो, वनबावटपणाचें नश्टें काळीज जिव्या देवा सरशिलें आमकां पयस करता. तर तुमचे भितर असल्या काळजाचो कोणूच आसना जावंक चोत्रायेन भोवात. परतें जाल्यार तुमचे भितरलो कोणूच पातकाक बुलोवन दारूण जायना जावंक आज म्हणलां तें चलो पुर्यान तुमी एकामेकाक दिसान दीस धीर दिवंक जाय. कित्याक
सुरवातेक आमकां विस्वासपण आसलें तें आमी निमाणे घडये पुर्यान थीरपणान सांबाळलें जाल्यार क्रिस्ताचे बागेली आमी जातल्यो. देवाचें उतोरें, देवाच्या उतराक आमचो जबाब. आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात. सगळीं म्हणया, आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात. सोरपोट पडया ताचे मुखार आमचो एकलोच देंवतो. आमी सगळीं ताची परजा, चोरवाक वेल्ल्यो शेळयो. ताचो ताळो आयच्या दिसाक आमच्या कानार पडटा. चितान आयकून काळजान दवरून सगळीं आयतीं रावया. जबाब. आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात. मेरेबाक आनी ओरण्यांत मासाक केल्लें तशें तुमचीं काळजां फातरा वरीं दारूण करूं नाकात. तुमच्या पुर्वजांनी तेन्ना म्हज्यो कोरण्यो देखल्यो, तरी गोरबी मनान सगळीं म्हजेर कोलपळून गेलीं. आमचो जबाब. आज तरी ताचो ताळो आयकात, तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात. 40 वर्सां म्हजे पोरजेन म्हाका कांटाळ आयलो. काळजान म्हाका सांडून गेली. म्हज्यो वाटो सोडल्यो. तेन्ना रागाजाळान हांवें असो सोपूत घेतलो. हो लोक केदींच पावचो ना म्हजी शांती भोगूंक. आमचो जबाब. आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात. उद्गाराक उबे रावया. सोर्बेस पोराक जोय जोय, सोर्बेस पोराक जोय जोय, सोर्बेस पोराक जोय जोय, सोर्बेस पोराक जोय जोय. जेजू स्वर्गा राजाची शुभ वर्तमान पुरगोडटालो आनी सगळ्या जिन्सांचो पिडारूग बरो करतालो. सोर्बेस पोराक जोय जोय, सोर्बेस पोराक जोय जोय, सोर्बेस पोराक जोय जोय, सोर्बेस पोराक जोय जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मार्को पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. एक कोडकार जेजू चडशे उपकार मागूंक आयलो आनी दिमी घालून ताणें म्हटलें, तुका कशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. ताचे चुरचुरे दवरून जेजून आपलो हात विस्तारलो आनी तो ताका लावून म्हटलें, ओय म्हाका खुशी आसा, तूं नितळ जा. आनी अशें म्हणना फुडें ताचें कोड नांत जालें आनी तो नितळ जालो. जेजून ताका बेगीनच धाडलो आनी कोरायेन म्हटलें, पळय, कोणाकूच हें सांगू नाका, पूण वच आनी तुजें आंग याज्ञिकाक दाखय आनी तूं नितळ जालाय म्हूण सगल्यांक गोवायकेची खुणां दिवंक मोइजेसान फॉर्मायलोलें दान भेटय. तो गेलो, पूण ही खबर अशे भाशेन पोरगोटूंक आनी सगल्यांक सांगूंक लागलो की जेजूच्यान उक्तीं खंयच्याच नोगरांत वचूंक जायना जालें आनी भायर एकसुऱ्या सुवातांचेर ताका रावचें पडलें. तरी आसतना सगळे कोडेचो लोक ताचे शीं येतालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें.
म्हज्या मोगाल भाव भयणीनो, आमी गेले पावट तशेंच ह्या कोडकाराची खबर आयकलेली आनी आमी नियाळ केलोलो ह्या कोडकाराच्या जिविता वयर. कोड फुटलोलो मनीस, ताका जागो ना समाजांत, ताका सुवात ना फामिलींत, ते भायर आयलोले कोणाकूच नाका. आनी खोड म्हटल्यार ओळशाची दुयेंस. भियेता लोक हात लावंक, भियेता लोक ताचे बरोबर बसोंक, जेवंक, देखून लोक पयस पयस रावता. आदीं आमच्या गोंयांत कुडतोरे थंयसर एक घर आसलें, म्हाका जाणा म्हणटा पळय थंयसर, आनी कोड फुटलोल्यांक थंयसर सगल्यांक घालताले. आनी गोंयचो लोक तांचे खबरेक येनासलो. आनी आमी राशोल सिमिनारींत आसले, एकदम लागीं तें. आमी म्हयन्याक एक पावट तांकां भेट कोत्ताले आनी तांकां भेट कोत्ता तेन्ना ते इतले खुशाल जाताले. ते आशेताले कोण तरी येतलो आपले खबरेक, आपणाक कितेंय सांगतलो वा आपणाक कितेंय हाडटलो, जावं खावपाचें जावं दुसऱ्यो कसल्यो वस्तू, अशें ते आशेवन रावताले. असलें जिवीत तांचें. म्हणटकूच हो मनीस कोडकार इतलें जाणो जावन आपणाचें जिवीत आगोड तो जेजूच्या पांय शिंवेता आनी जेजू कडेन मागता, सायबा तुका जाय जाल्यार म्हाका बरो कर. म्हणटूच तो कोड सोसूंक आनी तें दुयेंसांत आसूंक आनी जियोंक आनी मरोंक तयार आसा. पूण निटोल करपाक तो म्हणटा, सायबा तुका जाय जाल्यार कर. कितलो ल्हानविकायेन बोल्लोलो मनीस तो. कितलें काल्तिकायेन बोल्लेलें ताचें मागणें. जेजू खूब मानलें तें. आनी ह्या मागण्यान ताच्या भावार्थ आसा. तो जाणा जेजू आपणाक नितोळ करतलो म्हूण. आनी त्याच वेळार जेजून ताका म्हटलें, वय म्हाका खुशी आसा, तूं नितोळ जा. आनी तो रोखडोच नितोळ जालो. आनी हें विजमीत केलेलें देखून जेजूचें नांव गाजलें. सगलो लोक ताच्या फाटल्यान येवंक लागलो. आमी जेजू फाटल्यान या. आमच्या जिवितांत तो मिलाग्री कोत्तलो. मिलाग्री कोत्तलो म्हणजे आमचें जिवीत बऱ्या मार्गार आसूंक तो आमकां आदार करपा दितलो. ताच्या पावलांनी आमी चलूंक, ताचे भाशेन दोयाल आनी चुरचुऱ्यान बोल्लोलें आमचें काळीज करूंक, हे भाशेन आमी जिवया. आनी आमी त्या कोडकारा भाशेन जेजूक मागणें करुया, सायबा तुका जाय जाल्यार आमचें कोड आमकां पयस कर. सरस्वरा सृश्टीच्या रोसनार आमी रगवालेन दिला म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पोद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाखानीक मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा भाग्योंत आंतोनीचे परबे समोयार तुजे वेदीचेर तुका भेटोवंक आमी हाडल्यान ती देणी दोयेन मानून घे. संवसारी ओडण्या आनी वोंडावण्यांच्या फासांतली सुटोन तुका एकवटोंक आनी अशें सुपूर्ण दादोसकाय जोडूंक ह्या पवित्र योजना वरवीं आमकां फावो कर म्हूण आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पोद्वेदारांनी सासणाच्या देवा, सोरकाळी आनी सर्वताय
जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताचे सोवें सगळीं रचना नवी करूंक तुका बापा मानवलें आनी ताच्या देवपणान आमा सोमेस्तांक ताणें वांटो दिलो. सोयंबान खरो देव तो, तरी ताणें आपणाकूच खाली केलो आनी कुर्सार आपले रोगोत वारून संवसाराक ताणें शांती जोडली. देखून सगळे रचने वयर तुवें ताका उबारलोय आनी ताचो पाटलाव करतल्यांक सासनीक जिविताचें कारण केलोय. तर आतां देवदूतां बरोबर आनी स्वर्गींच्या सुरदोलबरां सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी ताका सोय, ओ सर्गी तुका सोय सोय. बापा करस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचे हे रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्ताचो गूट परगोटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सुडबुंडारा आमची सोडवण. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सोल्यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इस्ताकोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परचोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माई सांगाती तुज्या पोती बागयोन जुझेफ, बागयोन धर्मदुता आनी सरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताई, पवित्र आत्मेचे एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक
आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन घेवन म्हणुया. आमच्या बाप्पा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी सदार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलां बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस, आनी आमकां तारणेर पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परास तर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन स्वर्पातकांतली सुटोय आनी सर्वकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या आमच्या भितर येवचें म्हाका फावना, तुमच्या एका उतरानच म्हाका भलायकी. दोगा तेगा जाणा मोदे खरें सांगता तुया वासा. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगा तेगा जाणा मोदे खरें सांगता तुया वासा. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बाप्पा, काळोखाच्या पदव्यांचेर जोयत जोडूंक बाग्योंत आंतोनीक तुवें फावो केलें. ह्या बलिदानान आमी घेतलां त्या स्वर्गीच्या जेवणाच्या बोळान कोटेपणाचेर झुजून जोयत व्हरूंक आमकां कृपा दी. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आनी सर्पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजू चलो मोगा रस्तो